हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशें आहाय तुम सगळे. वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आयज व्हिडिओ शूट करूं मेळना. आयज रेसिपी करपालो एरगुराची. सकाळीं मुगे एक्सिडंट जालो. म्हज्या बायकेन पडलें, सुणेन मोदेन हांव पडलें. हांव स्लो वयतालें, पांय मातसो सुजलो, म्हाका चलोंक जायना जालें. सो रांदूं मेळना म्हाका आयज कांय. नाजाल्यार हांव शुअर वेरतुरा रेसिपी करपाची चिंता आयज. तुम दाखयता हांव पांय कितू सुजलो तो. म्हाका होल्ड देखू करूं जायना. आतां सांजे न्हू हांवें म्हळें शूट करया म्हळें मातशें. आनी शूट करया म्हणून तेजे मातशें देंवला टूब दाखयता तुमकां. आम सकाळ एक्सिडंट जालो न्हू, घराको येन पांयार गरम उदक आयलें मिठाचें. आनी मागीर दोतोरागेर वचपा म्हळें. आयज दिवाडेय बी न्हू, बॅड लक आहलो मुगेलो. सो कितू कडेन दोतोर चोयला आमी, आख्खे मडगांवकू व्हेली. आनी मागीर कोण मेळना, मागीर निमाण वखदां फॉर्मासीकू आम वखदां घेयलीं. चोय ही टॅबलेट घेयल्या, शायन जाता दिसती पडपाना तुमकां. सिग्नोफ्लॅम चोय ही लायटूय घेयली, पावस पडटा. आनी चोय ही एक टूब टॉलाजीन जॅल, तो पांयां लायलो. हो जॅल लायलो तेजो मुगे पांय मातशें बरो जालो. सो फ्रेंड्स, हो टूब लायलो हांव बरें जालें मातशें. आतां निवळलां. आनी तुमकां दाखयता हांव पांय कितें जालो तो मुगेलो. आत्तो सुजलो मुगे पांय, आत्तो सकल करून आत्तो मातशें देंवलो. म्हाका चलोंक देखून जायना आहलें. हांव सकाळचो सोफाचेरू पोण आहलोलें, न्हिदोन जायना जायन चलपा बी. आतां मातशें जीव येयला हो जॅल लायन. सो ब्लॉग करया म्हळें. कित्या हांवें आयज कांय शूट केलें ना तें सांगपा. ओके चल फ्रेंड्स, मागीर मेळया आमी बरें जालें म्हणटरी. बाय बाय.